आमच्यामध्ये आसा श्री मोविन गुदिनो, मिनिस्टर फॉर ट्रांसपोर्ट, पंचायत राज, हाऊसिंग, प्रोटोकॉल एंड लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स तांकां येवकार दिता. आमचे मिनिस्टर, ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर पोर्ट्स, RDA, सायन्स टेक्नॉलॉजी एंड वेस्ट मॅनेजमेंट, श्री मायकल लोबो. श्री जोशुआ पीटर डिसोजा, MLA कलागुड म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सी आणि वायस चेअरमॅन GSIDC तांकां येवकार दिता. श्री श्रीनाथ कोटवाले, मॅनेजिंग डायरेक्टर GSIDC. श्री नारायण गढ़, डायरेक्टर ऑफ पंचायत. श्री जूड करवालो, जनरल मैनेजर GSIDC सिविल. फुडले सुवातेर हांव रिक्वेस्ट करता आमची सरपंच मॅडम डेलायला लोबो हांच्यांनी सगळ्यांक एड्रेस करचे. Good evening, everyone. On this auspicious occasion of the inauguration of our new Parra Panchayat Ghar, the reconstructed Parra Panchayat Ghar under GSIDC, we have on our days the Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. Sir, we welcome you to Parra. We have amongst us Honorable Minister for Panchayat, Sir Moviin Gudino. Sir, welcome. We also have in our midst our very own Minister for Ports, Sri Michael Lobo. Sir, welcome to. And our Honorable MLA and Vice Chairman of GSIDC, Sri Joshua Peter D'Souza. Welcome, Joshua, and happy belated birthday to you. We also have in our midst Sir Shiv Prasad Naik, BDO Bardes. Sir, welcome. We have in our midst Reverend Father Alex D'Souza, Parish Priest of St. Anne's Church. We have in our midst Sir Jude Carvalho, General Manager Civil of GSIDC. We also have in our midst Ms. Disha Sriwant, Deputy Manager GSIDC Civil. Ms. Gauri Pai, Deputy Manager Electrical GSIDC. Sri Mahesh Joshilkar, Assistant Manager Civil GSIDC. Sri Pratap Rane, Assistant Manager Electrical. Sri Datta Khare, Consultant, Mrs. Datta Khare and Associates. Mrs. Bhargavi, Site Engineer. So I must say, you have a very good team of GSIDC officials under your chairmanship, and I am really grateful to all the officials of GSIDC, and I was lucky to have Sir Jude as our neighbor. Actually, this Panchayat Ghar is ready in 1 year 9 months time. It would have been ready before COVID, and under Sir Jude's guidance, every month, at least twice a month, at 10 o'clock, he used to see that all his officials are there. I used to tell him to come in the morning only for inspection, so that Michael also is there and inspects, and he has done a very good job. Thank you very much, Sir Jude and your team. We have in our midst Sir Samir Kinlekar, who is a contractor who has done this beautiful work for us. Samir, Sodanso Dev Bare Koru Tuka. And his project manager Kishore Sawal, Kishore Dev Bare Koru. We have in our midst Shri Datta Khare, your consultant was really good with his site engineer, Ms. Bhargavi. Sir, Sodanso Dev Bare Koru.
We also have in our midst Sri Newton Fernandez, who is the director of Jetway Network. He has given free Wi-Fi for us. We have a e-library there. And as soon as furniture comes, we'll have laptops and online classes. Our youth can come and take free online classes over there. And this Jetway Network director, Newton, will be giving free Wi-Fi for our panchayat. I thank him. We have in our midst Sri Frankie Villegas, who has always gives free security for us. I thank him and I welcome him in our midst. We have in our midst our very own secretary, Sri Bakkar, our deputy sarpanch, Madam Kamala Ningudkar, आमची सगळी वॉर्ड मेंबर, our team, our talati, आणि आमचे स्टाफ बाय सुषमा, किरण, पल्लवी, जेकब, आमचे बाय Maria, and thank you. God bless you all for your hard work. We also have in our midst the sarpanches, deputy sarpanches, ward members of Kandoli, Kalangut, Arpora, Nagwa, and Sukur. Welcome, all of you all. We have in our midst our Badkar Silvera. Sir, Badkan Georgina has given this place free for us, the land. So, sir, thank you very much. I welcome all the people of Parra over here. मातशे डिले जाली तोरूय तुम्ही शांतिकायेन बसले. चोडान चोड देव बरें करूं म्हणटा. आमचो स प्रदीप मोरजकर केन्नाय आमकां कंपेरिंग करूंक जाय जाल्यार ही इज ऑलवेज दे. वेलकम सर प्रदीप. आमचो शिवराम with his full team ever ready for all our occasions to help our panchayat. आमचे मध्ये आमचो बाबू डेकोरेटर आसा. सो ताकाय देव बरें करूं म्हणटा एंड वेलकम. आमचे प्रेस एंड मिडिया चोडान चोड देव बरें करूं तुमकां. To talk about this Panchayat Ghar. This Panchayat Ghar is a gift to us by our late Defence Minister and late Chief Minister of Goa, our very own Shri Manohar Parrikar. Taja, I pray he must be looking from heaven above and praying for us. I pray for his soul today. This Panchayat Ghar is built under Deen Dayal Panchayat Raj Infrastructure Development Golden Jubilee Scheme 2013. So, Panchayat Ghar, the full costing is 2 crores and it includes furniture. So, but I have inaugurated the Panchayat Ghar right now. It is without the furniture. It will be coming very soon. What better day to inaugurate than Diwali? So I said, before delaying it further, let's have it inaugurated. So, sir, आमचे Panchayat Ghar is one among the first to be declared as a garbage free panchayat, and we do house to house garbage collection every day. We have in our panchayat a polyclinic besides the sub-center, government sub-center, where we have specialized doctors like Dr. Rufin Montero and other specialized doctors who come to give their specialized services to people of Parra. We also have world-class football ground, आमच्या इगोर्जीच्या फाटल्यान. So, and that also is getting built under GSIDC, आमच्या retaining wall and everything else. Chief Minister has been kind enough to sanction right now the retaining wall of that. We also have our own gym in Parra, and e-library will be coming soon, very soon, maybe in another 2 months time, wherein our people of a youth of Parra, you all will be all knowing, आमका भुरग्यांक online classes चलता, केन्ना केन्ना range सारकी मेळना.
सो तुमच्या मिनिस्टरान सांगला 10 लॅपटॉप फ्री दितलो म्हणून हांगा एज सून एज द फर्निचर इज रेडी. आणि आमच्या भुरग्यांक थंयसर फ्री येवन ऑनलायन क्लासीस घेवंक जाता ड्युरींग आवर वर्किंग टायम. सो तेय आमचे जावपाचे आहा. सो वी वेलकम यू ऑल and God bless you and happy Diwali to all of you all in advance. God bless you all. हॅलो, देव बरें करूं मॅडम. फुडले सुवातेर हांव रिक्वेस्ट करता श्री जोशुआ डिसोजा हांच्यांनी आमकां 2 उतरां सांगची. सगळ्यांक देव बरी सांस दिवं. Respected members on the dais, our Honorable Chief Minister, Dr. प्रमोद सावंत, तशेंच आमचो पंचायत मिनिस्टर बाब मोविन गुदिनो, तशेंच आमचो लोकल MLA आनी पोर्ट्स एंड वेस्ट मॅनेजमेंट मंत्री बाब मायकल लोबो, respected पंचायत सरपंच Madam Delilah Lobo, other punch members, Baba Bernanu, press, media, and my dear friends. First of all, I would like by wishing each and every one of you a very happy Diwali in advance. Today's project, as Madam has explained, has been constructed in record time. If it was not for the pandemic, म्हाका दिसता एक 8-10 महिने हाजे पयलीं जावपाचे, पूर्ण जावपाचे. But nonetheless, even during this difficult time, this project has seen the light of day. And आयज आमी ह्या उद्घाटनाक हांगा सगळे जाण जमिल्ले आसा. This department, under the leadership of our Honorable CM, Dr. Pramod Sawant, has achieved a lot of infrastructure projects. तशेंच मॅडमीन सांगला की the team that runs this department, सगळे सरकारान जितली कामां जाता, everybody wants to do it through GSIDC because it's a very seamless kind of a department. The project in charge, Bab Jude, is a very dedicated person who works tirelessly, and based on my tenure at GSIDC over the last 1 year, a lot of people, a lot of MLAs, a lot of ministers, while giving the projects, they say, Juda कडल्यान करून घेता जाल्यार मातशें पळयात म्हणून. So a big round of applause to Jude on this project. At the same time, हांव सांगूंक सोदता की this village panchayat is blessed to have a sarpanch like Madam Delilah. Behind every successful man, they say there is a successful woman. And in most cases, the woman of the house is in the shadow of her husband. But not in this case. Madam Delilah is a very, very important person in the household of Minister Michael Lobo's household. And she is the force that drives everything in his political career. And I'm sure that he would not be the same person without her presence, without her tireless work and effort. So please, Baba Bernano, please give her a loud, warm applause. So, well, Kardianaka, I have said what needs to be said, and I would like to thank the Panchayat of Parra for inviting me here today and giving me this opportunity to speak in front of the beautiful village of Parra. I would like to wish the Panchayat all the very best with its new building and the development work done here at this Tinto here in Parra. All the very best in the future. Thank you. Thank you, Mr. Joshua. फुडले सुवातेर हांव मागता श्री मोविन गुदिनो, Honorable Minister for Transport, Panchayat Raj, Housing, Protocol and Legislative Affairs, to address the gathering. आमचे गोंयचे मनादीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तुमचे लाडके आमदार पोर्ट्स आनी वेस्ट मॅनेजमेंट मंत्री माझे कलीग मायकल लोबो, माझे इश्ट आनी वायस चेअरमॅन GSIDCचे जोशुआ डिसूजा, तुमचे ह्या गांवचे
मोगाल सरपंच बाय डिलायला लोबो, डेप्युटी सरपंच बाय कमला, तेजे सगळे दुसरे पंच मेंबर हांगा जमिल्ले सगळे GSIDCचे ऑफिसर लेड बाय जूड, माझे BDO, बाकीचे सगळे गव्हर्नमेंट ऑफिसर, माझे प्रेस भाव आणि माझे चड मोगाचे भाव भयणींदो, खूब आनंद जाता पयले सुवातेर तुमकां शुभेच्छा दिवपाक दिवाळीची. दिवाळी म्हणल्यार उजवाड, सगळे वतान उजवाड दाखोवपाचे ही परंपरा आमची आसा आणि वायट कितें आहा तें फाटी दवरपाचें. कालूच इतल्या संकटान आमी गुजारतना वयताना मुखार वयताना आज सगळे पेपरांचेर तुमी आयकलां आसतलें, फर्स्ट टायम गोंयान आमची जी संख्या खूब मोठी आणि व्हडले आंकड्यार पावल्ली आहा, कोणूच काल मरोना. आणि हे कितें दाखयता, एक इंडिकेटर की आमी हे सरकारान जे स्टेप घेयलोले ते सारखे आसले. जे फोटपोट आमचे मुखेलमंत्र्यान तशें हेल्थ मिनिस्टर आनी ह्या सरकारान घेतलेले ते योग्य स्टेप घेतलेले म्हूण हे कोविड महामारी तेजो जो परिणाम समाजाचेर लोकांचेर येयत आसलो व्हडले प्रमाणान ते कमी जायत वयता. हेजो अर्थ हे न्ही की आमी एब्यूज करपाचे, आमी सोशल डिस्टन्सिंग करपाचें न्हू, आमी मास्क घालपाचें न्हू. हांवें मातशें परवानगी घेयला हेच आदारार की इट इज बिकम लेस, व्हायरस इज नॉट सो स्ट्रॉंग. हांवें मातशें मास्क काडला ना, सारकें उलोवपाक मेळना. पूण म्हाका मुद्दम हांगा उलोवपाक जाय एकूच सांगपाक, आज तुमची तरी रेनोवेटेड पंचायत घर पर्रा जाले. हांव सांगपाक सोदतां जूड हांगा आसा GSIDCचे अंडर, आनी तशेंच म्हाका दिसता थोडे टुरिजमान कामां घेतलेलीं आसा. ही कामां म्हाका दिसता उणेच उणें आख्खे गोंयान हो सरकार येयल्यार तेजो आंकडो ऑलमोस्ट 40 सच रेनोवेशन नवीन बांदला आनी वेगळे वेगळे बऱ्यांतले बरे इन्फ्रास्ट्रक्चर आख्खे गोंयान नवीन हे सरकारान बांदून दिल्ले आसा. आज खुश भोगता की कोविड आसतना सुद्धा आज आमकां हे इनॉग्रेशन करपाक मेळटा. रेनोवेटेड पारा पंचायत घर हे कितें दाखयता की हो सरकार फुडें वचत आसा, हो सरकार लोकांची कामां करीत आसा. कोविड टायमा म्हाजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक ग्रेड सेपरेटर 40 करोडांचो इनॉग्रेशन हालींच CMान थिंगा केल्लो. हे भाशेन म्हाका दिसता दर दिसा खूंय ना खूंय कितें एक इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट इनॉग्रेट करपाक आमी फाटीं उरोना. आदीं बुन्यादीचो फातोर म्हूण घालताले, लोकां दिशाभूल करताले आनी फातोर घालून कितें जातालें, वर्सां वर्सां कांय काम जायनासलें. थोड्या लोकांची म्हणणी आसली फातोरूच थोडे सगळे एकठांय केल्ले जाल्यार एक असेंब्ली बिल्डींग जावपाची म्हूण इतले फातोर घातलेले आसा आख्खे गोंयान. पूण हे सरकारान सत्तेर येयल्यार असले काम करूना. जे बुन्यादीचो फातोर बसयला ते काम करून दाखयले आसा. आनी खंयच्याय मळार तुमी पळया, खंयच्याय पोर्टफोलियोन तुमी पळया, हो सरकार काम करीत येयल्लो आसा. आतां काम करता ते सरकार, एक मनीस कोण वावुरता तो तेजेर टिका येता. सरकार काम करता म्हूण आज नाका आसले जे विशय ना ते विशय लोक हातीन घेवन लागलेले आसा. आनी हे कोण हेका दिसता आनी एक वर्स तरी पासार जाले. जे पेस ऑफ डेव्हलपमेंट आमी म्हणटा, जे फास्ट गोंय बांदपाचें काम जे चालू आसा हे अशें चालू उरल्यार ते सदां कायमचे शेणटले म्हणून विरोधक आवाज करपा लागला, म्हणून विरोधक लोक भडकावपा लागला. जे कडेन भडकावपा नाका थिंगा भडकावपा लागला. व्हडले प्रोजेक्ट जे गोंयचे खातीर एक्चुअली जाय, आमी केन्नाच पर्यावरण काबार करून खंयचो प्रोजेक्ट हाडूना. पर्यावरणाचो आमी केअर घेतलेलो आसा. आतां खंयचे आमचे सरकाराचो केन्नाच प्रयत्न नासलो की गोंयान कोल व्हडल्या प्रमाणान येवचो म्हूण. हो कोल म्हाका याद जाता इलेक्शन आसतना सुद्धा जेन्ना मुखेलमंत्री आमचे आशिल्ले बाब दिगंबर कामत पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन परवानगी दिली लिमीट वाडोवपाक, हांव तेका ना म्हणपा लायता, नाकारपाक म्हणपा लायता. आमी
हांगा बोटां दाखोवपाक सोदना. जेन्ना लोकांक कोल हब नाका तेन्ना मुखेलमंत्री एक डावट लोकांचो मनान आहा तो हो भंय जो लोकांच्या मनान आसा तो क्लियर करपाक सेंट्रल मिनिस्टरां वचोन मेळोन तांकां सांगला गोंय केन्नाच कोलाची लिमीट मर्मुगांव पोर्टानसून वाडोवपाक दिवपा ना. हेच न्हय, हांगा सेंट्रल मिनिस्टर येवन हेजे फुडें सांगपाचें आसा की कोलाचें लिमीट आमी केन्नाच वाडोवपाक दिवपा ना म्हूण. तेच भाशेन दुसरो प्रोजेक्ट आमी जाणा लायट गेल्यार आमकां कितलो राग येता तो. कंटिन्युअस पावर सप्लाय आमकां जाय. म्हाका याद जाता आमचे माननीय प्रधानमंत्री वाजपेयी आसतना हांव पावर मिनिस्टर आसतना 450 crore आमकां मुफ्त एसोसिएटेड लायन एलोंग विथ स्टेशन दिल्ले 400 kVA जे टीव्ही घातलेले आसा. तेच भाशेन आतां आमी थ्रेशहोल्डार अशें पावले आसा जो पावर आमकडे आसा तो सगळो युटिलायज जावन आमकां पावर शटडावन घेवपाची परिस्थिती येतली 2 वर्सां वा 3 वर्सां. फास्ट डेव्हलपमेंट जालें ते 1 वर्सान जावपाक शकता. तेन्ना सरकारान काळजी घेवप ना. सरकार कितें करता फकत 100 टावर हे जे सेन्सिटीव एरिया म्हणटा थिंगा येता. बाकीचे सगळे आउटसायड दॅट वायल्ड लायफ सँक्चुरी आउटसायड द सँक्चुरी आउटसायड द हॅबिटाट म्हणटा ते थिंगा ते पोल येता. पूण अफवा घातला 50,000 झाडां कापतले. आमी एस्टिमेट खऱ्यांनी पळयली आसा 10,000 मायज झाडां कापप जायना. आनी झाडां कापले म्हूण आमी एक जाणा जावपा जाय. 10,000 कापली जाल्यार सरकार एटलिस्ट आनी 50 ना जाल्यार 1 लाख झाडां लायतले. हेच धोरण हे सरकाराचे थ्रू फॉरेस्ट आनी दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचे थ्रू आसा. गोवा हॅज द हायेस्ट फॉरेस्ट कवरेज. सो भीती कसली? हेका भीती पडला की आमी काम करता. हेका भीती पडला की असली इनॉग्रेशन तरी जायत रावली. लोकां तरी पंचायत घर आनी दुसरो इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळत रावले. आमी हुंय म्हूण वयतले. आमकां कसले लोक कित्या लागीं घेतले म्हणून लोकांची मनां कुसयन ते रेल्वे ब्रॉडगेजींग म्हूण आसून दी ते कोलान मिस्तुराद करून ब्रॉडगेजींग नाका म्हणटा. भाव भयणीचो हांव तुमकां याद करता एक टायमा आमी कोंकण रेल्वे नाका म्हणटाले. आज थोडेच वेळा मनांतले कोंकण रेल्वे काडा. कोंकण रेल्वे नासले जाल्यार मास ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ पीपल कशें जावपाचें. लोक कशे गोंयचे भायर वचून येवपाचे. एक सायडीन म्हणटा पावरा हाडपा आमी झाडां कापता म्हूण. म्हाका एक सांगा पावर इज द इंडिकेटर ऑफ ग्रोथ. आमी तरी एम्प्लॉयमेंट वाडयतले. आमी तरी प्रोजेक्ट हाडटले. आमी तरी इकॉनॉमिक एक्टिविटी इन्क्रीज करतले. आमच्या भुरग्यांक तरी नोकरी ना म्हूण जे गोंयचे भायर वयता तांकां हिंगा तरी आमी हाडायन दवरतले जाल्यार बरे एनवायरमेंट फ्रेंडली इंडस्ट्रीची गरज आसा. सो ह्यो इंडस्ट्रीज कश्यो हांगा येवपाक शकता. पावर आसल्यार येवपाक शकता. इन्फ्रास्ट्रक्चर आसल्यार येवपाक शकता. आनी इन्फ्रास्ट्रक्चरा बाबतीन आमकां कोणूच फाटीं उडोवपाक शकना. 3rd ब्रिज ओवर मांडोवी एप्रिलान म्हळ्यार जुवारी ब्रिज कनेक्ट जातली. कनेक्टिविटी इतली गोंयान इतली बरी जातली की गोंय म्हळ्यार हुंयची डिस्टन्स सेम कशें आमकां निर्माण जातलें. आमकां हुंयची दे वील बी नो बॅरियर ऑफ डिफरन्स. आनी वेर देर इज फ्री मोबिलिटी देर इज गूड एनवायरमेंट फ्रेंडली डेव्हलपमेंट. जेन्ना इतले सरकार काम करता तेन्ना दुसऱ्यांच्या पोटान दुखता. हांव मुद्दम कोविड टायमा सांगता कोविड टायमा सुद्दां हे मुखेलमंत्र्यान काम केलें. हे मुख्यमंत्र्यान काम केलें म्हूण तेकाय कोविड जालें कित्याक लोकां मदें भोंवतालो. आनी लोकां मदें भोंवता तेन्ना तुका शक्य आसा की कोविड जातलें म्हूण. कोविड आसतना सुद्दां काम केलें. आनी काम करना हो सरकार हें कोण म्हणपाक शकता. दोळ्यांनी जे डेव्हलपमेंट दिसता तेका लागून हे लोक आनी पिशे जाता. तेका लागून लोकां आनी बडकयता. हांव लोकां कडेन एकूच सांगपाक सोदतां हो सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंताचो गव्हर्मेंट हो बीजेपीचो सरकार जो विकास करता गोंयचो सांबाळ करूनच विकास करता. जी पावलां मारता गोंयचो सांबाळ करूनच पावलां मारता. पयशे नासतना टुरिजम बंद जाले आसतना मायनींग बंद जाले आसतना खंयची स्कीम जी लोकांक बऱ्या पडटा ती आमी दिल्ली ती आमी बंद करूं ना. पयशे दिवपाक पयशे येवपाक गृह आधार आनी बाकीच्यो मातशे टायम लागला आसतलो कित्याक पयशे खरे नासले. परत आमी चालू केला. कामां जी बंद पडली परत कामां चालू जाला. आनी जेन्ना मायनींग आमचें चालू जातलें
पयलीं पासून जे जोरान कामां चलतालीं हांव समजता तेज्याहून चड जोरान कामां सगळीं आमची जातलीं आनी हेच भाशेन काम करपाक आमी सगळ्यांनी काम करपाचो आमी एक डिसिजन घेयल्लें आसा की आमी बऱ्यांतले बरे गोंयकारां खातीर काम करून दाखयतले म्हूण. मायकल लोबो तुमचो लोकल MLA जो आसा वेस्ट मॅनेजमेंट वेस्ट गोंय काबार करपाक तो प्रयत्न करता. कितलेशे तेणें इनिशिएटीव घेतलेले आसा पूण तुमी जाणा गव्हर्मेंटान एक फायल मूव केली रोखडी ताबडतोब 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान 6 म्हयन्यान जायना. तेजे खुबशे तेजे स्टेप्स आसता फायनल तें काम जावन हे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक. पूण लोकांचो तरी सपोर्ट आसलो जाल्यार ती कामां करपाक आनी सोंपेपण मेळटा. जो सपोर्ट तुमी सदांच तेका तशें तुमचे दुसरे आमदाराक दिल्ले आसा सदांच ते भाशेन तुमी फाटिमो दिल्यारूच आमकां काम करपाचें आनी सोंपेपण मेळटलें. म्हाजे पंचायत मिनिस्ट्रीन हांव तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदतां आमकां दर वर्सा 30 crore सुमार अंडर 15 फायनान्स ऑफ 14 फायनान्स 13 फायनान्स 23 crore आयिल्ले 14 फायनान्स 30 crore आयिल्ले आनी केन्ना 32 crore वयर आमकां पयशे मेळोना. जेन्ना फायनान्स कमिशन चेअरमॅन हांगा आयलो प्रत्येक डिपार्टमेंटान प्रेझेंटेशन केलें हांव तेजे कडेन झगडलो. हांवें प्रेझेंटेशन तेन्ना केलें तेन्ना पयलेच खेपे आमकां 75 crore मेळ्ळे आसा. मोर दॅन डबल फंड्स आमकां 15 फायनान्स आमच्या पंचायतीन सगळ्यांनी खर्च करपाक मेळ्ळले आसा. आनी हे पयशे तरी 75 खर्च जाले एट ग्रासरूट लेवल. आमचे पंच जे आसा तेणी तरी सारकें काम केलें. सरपंचान तरी चड आनी चड प्रपोजलां मांडली. तुमकां आठवण करता सरपंच आठवण करता डेप्युटी सरपंच पंच आठवण करता. खुंयचे प्रपोजल वयताले ते टेक्निकल सेक्शन कंपेरेटिव्ह स्टेटमेंट वर्क ऑर्डर दिवपाक कितलीशी स्टेप आसताले. ते कितले पांये जोरयताले PWD ते इंजिनियरां वचोन मेळपाक हिंचारा तांकां 6 म्हयने मिनिमम लागताले. एक पाटी 1 वर्स लागताले. एकदां फायल शेणटाली हिचार डिलायला. आज आमी आमचे ओन टेक्निकल सेल घडोवन हाडलेले आसा. हे टेक्निकल सेल हांवें कित्याक केला सोंपेपण दिवपाक आमच्या सरपंचांक सोंपेपण दिवपाक आमचे पंचायत बॉडी. तुमी प्रपोजलां जे जाता 15 दिसां भितर ही प्रपोजलां क्लियर जावन येतली. तुमकां काम 1 म्हयन्या भितर वॉर्डान काम सुरू करपाक मेळटलें. नाल्यार आमी 75 crore कशें खर्च करतले. तेका लागून हे टेक्निकल सेल आमी हाडलेले आसा. इट इज अ गेम चेंजर फॉर द पंचायत. पूण सुरवाते एक गैरसमज जालो की हे टेक्निकल सेल काय दुसरे कारणां लागून हाडला. हे टेक्निकल सेल एकूच कारणां लागून हाडला जाता तितले बेगीन प्रपोजलां जे पंचायत धाडटा रेजोल्युशन घेवन क्लियर घेवन ताबडतोब कामां लागून काम कंप्लीट जावपाक जाय. आनी वेस्ट मॅनेजमेंटाचे सुद्दां जे काम आसा हे थोडे पयशे थिंगाय आमकां युटिलायज करपाक मेळ्ळे आसा. वॉटर हार्वेस्टिंगाक 50% फंड्स टायड आनी 50% अनटायड. अनटायड म्हणटा ते हुंयच मोडपा हुंय तुमकां मोडपा मेळटा. आनी पयले फावटी 15% हे फंडांतले आमचे जिल्हा पंचायत बॉडीकूय वयतले. म्हणजे हे कितें दाखयता की पयलेच खेपे हे सरकारान कामूच करपाचे एक संकल्प घेवना. काम फास्ट करपाचे जाता तितले बेग्यान रुरल एरिया ही चळवळ करून काम स्टार्ट करपाचे गेल्ले आसा. ट्रान्सपोर्टाच्या बाबतीन सदांच आमी इम्प्रुवमेंट हाडपाक ट्राय करता. म्हणून आमी पोल्युशन ना करता सुरवाते आमी 100 इलेक्ट्रिकल बसीस हाडपाक केला. रिक्वायरमेंट थोडी खूब आसा आनी न्यू इयर म्हणल्यार म्हाका दिसता 25 बस आमी कमिशन करतले एज द फर्स्ट स्टेप. आनी ते उपरांत हळू हळू करून 100-200 अशे आमी आनी 100 बसीस मागलेले आसा इलेक्ट्रिकल. हे कित्याक की गोंयान पोल्युशन जावपा जायना म्हूण. सो पोल्युशन ना जावपाक पर्यावरण राखपाक हे सगळे स्टेप्स हो सरकार घेता. प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट घेता. कित्याक पर्यावरणाचे आमकां काळजी आसा म्हूण. सो आमी हिंगा कोल हाडून जे टुरिजमाचेर आमी इतले डिपेंड जाता आमी गोंय खंयचे परिस्थितीन काळें जावपाक दिवपा ना. हे लोकांक समजणी मेळपा जाय. हो सरकाराचे सारखे गट प्रमाणान एक डिसिजन आसा. आनी हांवें सीएमा कडेन मागला सगळे डिटेल्स घालून आनी हे केन्ना फुडारा कोणाक घेवपाक मेळना तशें एक कॅबिनेटा सुद्दां हाडून आमी रेजोल्युशन पास करया. हांगा लोक सांगता असेंब्ली आपोवपा जाय. असेंब्ली आपोवपाची गरज ना.
आमचे मिनिस्टर, आमचे कॅबिनेट, आमचे चीफ मिनिस्टर डिसायड करपाक शकता. तेणे ऑलरेडी डिसायड केल्ले आसा. पूण निश्चितपणान कॅबिनेटीन आमी हे रेझोल्युशन पास करून लोकांक जाय जाल्यार आनी व्हडले गट प्रमाणान दाखयतले की कोल आमी गोंयांत केन्ना हाडपाक दिवपाना आनी काडे जावपाक आमी गोंय केन्ना दिवपाना. कित्याक आमकां बरे भाशेन खबर आसा आमी सर्वायव जाता टुरिजमाचेर. होच तुमचो बेल्ट, तुमी जाणा कितले व्हडले प्रमाणान टुरिजम चलता ते. आमी टुरिजम काबार करतले. आमचे लोक लोकल आसा तांकां आमी काबार करतले. पयरूच हांव तुमकां सांगता, आमचे टॅक्सीवाले तुमचे हिंगा कालंगूटचे हे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे तशेंच आमचे एअरपोर्टाचे म्हाजे कडेन आयले आनी हांवें पयलींची ऑफिसरान मिसगायड केल्ले. आमकां सांगिल्लें की सुप्रीम कोर्ट डिसिजन आसा आनी बॅच ना जाल्यार टॅक्सी चलोवपाक मेळटा म्हूण. हांवें 15 years डॉमिसायल करून जे टॅक्सीवाले बॅच आहात तांकां चलोवपाक गाडी मेळटली, तांकांचे बिझनसान रावपाक मेळटले, मुडचे गोंयकारांक रावपाक मेळटले. हे गोंयकारांक वदान हांवें डिसिजन घेतलेलें आसा आनी सारके गट प्रमाणान हे डिसिजन आमी इम्प्लिमेंट करतले. हे भाशेन जी डिसिजनां आमी घेयला, आमी सगळीं डिसिजनां गोंयकारां वदानू घेयला आनी हे फुडाराकूय आमी घेतले. आमी हिंगा गोंय कोणूच हे सरकारान इवन इल्ले सुद्दां चिंतना की गोंयकारांक माल पडटा तसले डिसिजन जे गोंयकारांचेर विरोध वयतले ते. आनी हांव तुमकां लिमणे सुवातेर एकूच सांगपाक सोदता, आमी जेन्ना सगळे काम करता एकवटान करता, आमी जेन्ना काम करता प्रमाणीकपणान करता तेन्ना लोकां वदन आमकां एक बरे गट प्रमाणान तरी सपोर्ट येयलो, आमची उत्साह वाडटा. इतलेंच आमी मागता आनी कांयच आमी लोकां कडेन मागना. आनी एकूच सांगून की आमी गोंयचो सांबाळ सदांच करतले, गोंय सदांच मुखार व्हरतले. विकासा बाबतीन, इन्फ्रास्ट्रक्चरा बाबतीन आमी नंबर 1 स्टेट करून दाखयतले म्हूण ही 2 उतरां म्हाजी सोंपयता. चड आनी चड देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. जे इशू करंट डिस्कशनां आसा तांचे तुमी मार्गदर्शन केलें. खरेंच लोकां खातीर ही खरंच गरजेची गोष्ट जावन आसा. फुडले सुवातेर आमच्या उद्घाटन सुवाळ्याचे मुखेल पावणे डॉक्टर प्रमोद सावंत, गोंय राज्य सरकाराचे मुखेलमंत्री. हांव विनंती करता, जे मानेस्त नरेंद्र मोदी हांचो जो मंत्र आसा परफॉर्म, रिफॉर्म आनी ट्रान्सफॉर्म, हो मंत्र हो गोंयानूय खंबीरपणे जे इश्यू जाता ते आपूण स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकराच्या जोड पावलान चलोन हे आमचे गोंय फुडल्या पावलार व्हरपाक रातोरात दिन रात प्रयत्न करीत आसा. हांव विनंती करता डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां 2 शब्द सांगचे. पर्रा पंचायत घराच्या उक्तावणाच्या कार्यक्रमाक आमच्यामध्ये आसात आमचे पंचायत मिनिस्टर बम्मावीन गुदिनो, कलांगूटचे आमदार आनी आमचे आरडीए मिनिस्टर बाब मायकल लोबो, GSIDCचे वायस चेअरमॅन जोशुआ डिसोजा, पर्रा सरपंच मॅडम दिलायला लोबो, रेस्ट ऑल पंच पर्रा पंचायतीचे, म्हज्या समोर आशिल्ले म्हजे पत्रकार मित्र आनी पर्रा गांवांतल्या म्हज्या भावां आनी भयणांनो, दिवाळेच्या पूर्व संदेक हांव तुमकां सगळ्या जाणांक आज धनत्रयोदशी ताज्यो शुभेच्छा दिता. दिवाळी, भाऊबीज आनी पाडवो हाज्योय खूब खूब शुभेच्छा दिता. आनी दिवाळी ही दिव्याचो उत्सव वो दीप प्रज्वलत करून आमी परत एकदा उजवाडा कडेन वयता. ह्या दृश्टीन विकासा कडेन वयता आनी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आमी सगळ्यांक बरोबर घेवन वयता, सगळ्यांचो बरोबर विकास करता आनी सगळ्यांक विश्वासान घेवन विकास करता. म्हाका दिसता मावीन गुदिनो मंत्री हांच्या भाशणाच्या उपरांत बऱ्याच जाणांचे बरेचशे विशय क्लियर जाला. आनी दीस इज गव्हर्मेंट फॉर डेव्हलपमेंट, दीस इज गव्हर्मेंट फॉर पीपल. हे लोकांचें सरकार आसा, लोकां खातीर काम करपी अंत्योदय तत्वाचेर, मीन्स द लास्ट पर्सन इन द सोसायटी. वी आर वर्किंग इररिस्पेक्टीव ऑफ द कास्ट अँड क्रीड, वी आर वर्किंग फॉर द लास्ट पर्सन इन द सोसायटी. आणि म्हणूनच तर आमी आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय ह्या कन्सेप्टाचेर काम करपाक सुरू केलां. आनी ताकाच लागून आमी वोकल फॉर लोकल हो मंत्र घेवन लोकां मदीं चलता. गोंयच्या इतिहासांत
60 वर्सां पुराय जाता गोंय मुक्ती दिनाक जवळपास फुडल्या ह्या 19 डिसेंबरांतल्यान 60वें वर्स सुरू जाता. पयले फावटी गोंयच्या इतिहासान 191 ग्रामपंचायतींनी आमचे ज्युनियर स्केल आणि सिनियर स्केल ऑफिसर्स ग्रामपंचायतीन वचून बसले आणि ह्युमन डेव्हलपमेंटाचेर विचार करपाक लागले. मनशाचो विकास. आतां पर्यंत आमी रस्ते, लायट आनी उदक इतक्याच गजालींचेर उलयताले. खुबश्या जाणांक खुबश्यो गजाली उलोवपाक सोंप्यो आसता, बट मनशाचो विकास हो खुटलेलो आसा. आमकां खूब जाण बरेचशे जाण विरोध करपी आसता वेगवेगळ्या प्रकल्पा खातीर. हांवें उलयता आसतना वेगवेगळ्या प्रकल्पाचेर उलयलो, टमनार प्रोजेक्टाचेर उलयलो, डबल ट्रॅकिंगचेर. हांव तितूर डिटेल वचना, बट खरेंच काय कितें आयज पर्यंत मनशाच्या विकासाचेर विचार करप सुरू जाला काय कितें हेजे फाटलो प्रश्न फाटले 15 म्हयने म्हाका पडलो. आनी म्हणूनच तर हें गोंय खंय तरी स्वयंपूर्णते वटेन वचपाक जाय, हें गोंय सेल्फ रिलायंट जावपाक जाय म्हणून आमी काम करपाक सुरू केलें. पयले फावटी 191 ग्रामपंचायतींनी आमचे ज्युनियर स्केल सिनियर स्केल गेले. पयले फावटी गोंयांतले सगळे IAS, IFS, IPS हे सगळे ऑफिसर्स कलेक्टरा पासून सगळ्यो ग्रामपंचायती भोंवपाक लागले. तुज्या ग्रामपंचायतीन कितल्या घरांनी कदाचित टॉयलेट ना, थंयसर आजुनूय पब्लीक टॉयलेट आसा. तुज्या ग्रामपंचायतीन कितल्या लोकांक लायट मेळूं ना, तुज्या ग्रामपंचायतीन कितल्या लोकां कडेन आमी जशें म्हणटा जो बिलो पॉवर्टी लायन आसा. हांव फक्त नांवांक BPL आसा म्हणजे तो गाडी घेवन भोंवता आनी तांदूळ व्हरता तेज्यो गजाली करिना. हांव गजाली करता खरेंच ज्याच्या घरात 5,000च्या पेक्षा सकयल इन्कम आहा त्या मनशाचो विचार करता. आमकां थोडे BPL अशें आसतले बरें व्हडलें घर आहा आनी तरी तो BPL म्हणून तांदूळ व्हरता. म्हाका तेजी चिंता ना. म्हाका चिंता आसा आमची जी विधवा भयण जी आपल्या फक्त पेन्शनीचेर जगता, जी जाणटी आवय ज्या फक्त सरकाराच्या येवपी 2,000 रुपयाचेर जगता, जे म्हजे भाव जेंकां तेंचें शिक्षण पुराय करतलो आसत जाल्यार ताका एड्युकेशन ते पुराय करूंक शकना. हाज्या खातीर आज आमी पळयता जर आमी गोंय स्वयंपूर्ण करतले आसत जाल्यार आमकां नो पॉवर्टी आसपाक जाय. गोंयांतली खरेंच गरिबी कमी जावपाक जाय आसत जाल्यार पंचायत वील प्ले द इम्पॉर्टंट रोल. हांव परत सांगता तुमकां म्हणजे ज्या पंचायतींतल्यानूच हे सगळे विकास म्हणजे रस्ते आसतले, लायट, उदक, टॉयलेट म्हणजे आयज पर्यंत केन्ना वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर सरकारान पयशे मोडूंक नासले. हांव सांगता मायकल ज्या पद्दतीन भोंवता म्हणजे ताका दिसता एक दीस नावेली आपयलो बाब लुईदीन फॉलेरोन आनी ताका एक व्हडलो डंप दाखयलो. आयज पर्यंत आमी फक्त मायनिंगेचेच डंप पळयतले. तो म्हणलो CM तुवें पळोवंक ना म्हणलो. थंय नावेली आनी सालसेतीन म्हणलो कचऱ्याचे डंप आहा. हांवें केन्नाचे काय म्हणून 25-30 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी करून दवरल्या. कोणी ह्याच फाटल्या सगळी सरकाराची जाल्या पळय न्ही रे 30 वर्सां सांठोवन दवरला. थंय मडगांव एक आसा, परत हितूर थंयसर वास्को एक आशिल्लो, परत तेणी सालसेतीन वचून खूब कडेन म्हणजे कचरो सांठोवन दवरलेलो. आमी 14च्या उपरांत ही हॅड टेकन द इनिशिएटिव्स. आय हॅव टू एप्रिशिएट हिम. म्हणजे सालिगांव पाठारा वयलो तुमी सगळ्यांनी म्हणजे पळयला आसतलो. ताज्या उपरांत गोंयांत म्हाका दिसता कोट्यांनी रुपया आमी कचरो ट्रीट करपा खातीर हें ह्या पयलींच्या सरकारांनी केन्नाच करूंक ना. हें सरकार हांव लोकांचें सरकार कित्याक म्हणटा, आमी पयले फावटी लोकांच्या प्रत्येक घरांत टॉयलेट मेळपाक जाय हाची चिंता केल्या. आनी म्हजो गोंयकार भाव आनी भयण जर आसत जाल्यार ताच्या घरांत टॉयलेट मेळपाक जाय. म्हाका तेज्या डेव्हलपमेंटाचें पडलां. म्हाका बरोबर आसा की आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर करतात, पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत हायवे करतात, त्याच बरोबर म्हणजे पर्रा गांवांत एखादी जर आमची जाणटी आवय रावता तिका टॉयलेट मेळोंक जाल्यार तिकाय मेळपाक जाय. तिज्या टॉयलेटाचें पडलां. एखाद्याक जर घरांत टॅप वॉटर मेळूंक ना आसत जाल्यार तो टॅप वॉटर कसो मेळचो हाजी चिंता आमकां आसा. ती खरी ह्युमन डेव्हलपमेंट आसा. एखाद्या घरांतलो ही हॅड टेकन द इनिशिएटिव्ह इन इज RDA डिपार्टमेंट. हांव पयले फावटी सांगता गोंयांत जवळपास RDA डिपार्टमेंट आनी WRD डिपार्टमेंट हांच्या संयुक्त विद्यमानान म्हणजे दे जॉयंटली कम टुगेदर 2.5 crores of rupees they have distributed to the नरेगा वर्कर्स. हाज्या पयलीं टेंडर काडटाले आनी नरेगा वर्कराक कोण तरी भायरसून येवन काम करताले. बट स्वयंपूर्ण गोंय हो कन्सेप्ट घेवन those who are registered under the Narega workers 2.5 crores of rupees they have distributed for approximately म्हणजे 300 ते 400 लोकांक तांच्यांनी हे पयशे डिस्ट्रीब्यूट केले. त्याच धर्तीचेर ह्या लोकांचे आमी जशें म्हणटा की गरिबी जर उंचावतले आसत जाल्यार हे सगळें करता आसतना आमकां तें करपाक जाय. आनी हे मुळात हे सरकार जें आसा ह्या गजाली खातीर आसा. म्हणून हांव म्हणटा हे सरकार दुधकाराचें सरकार, गरिबाचें सरकार, अत्यंत म्हणजे टॅक्सीकाराचें सरकार, पायलटाचें सरकार बारीक लोकांचें आयकता, तेजो विशय सोडयता
आमी सदोदीत प्रत्येकाच्यो समस्या सोडोवपा खातीर हांगासर आसा आनी फाटले 16-17 म्हयने हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत कंटिन्युअसली हांवूच न्ही म्हज्या बरोबर आसलेले सगळे म्हजे मंत्री वेगवेगळ्या खात्यांतल्यान वेगवेगळो विकास करपा खातीर आनी तेय बी कोविडा सारकिल्या ह्या महामारीत जेन्ना आमचे रेव्हेन्यू जो आसा हो ड्रॉप जावन म्हणजे 10%च्या सकयल रेव्हेन्यू वयता आनी तितूंतल्यानूय विकास करता. हाज्या पयलींच्या सरकाराक कोट्यांनी रुपया भरून वत्ताले तेन्ना टॉयलेट दिवपाक जमलें ना, तेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक जमलें ना. माविनान रायटली सांगलें कारण कितें आमी जो डेव्हलपमेंट करता तो खंय तरी पळोवन उजो म्हणून तर हे डिव्हिजन चल्लां. म्हणजे धर्माच्या आदाराचेर, जातीच्या आदाराचेर, डेव्हलपमेंटाच्या आदाराचेर ऑब्स्ट्रक्शन हाडप इतकेंच काम आसा. ह्या सरकाराक खंय तरी अडथळो हाडपाक जाय म्हणून नाका जाल्ल्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो मदीं हाडटात, तांकां खबर आहा. आनी बिहाराच्या इलेक्शन जाल्या उपरांत तर बऱ्याचशा जाणांचे दोळे उगडले की मोदीजींची लाट ही अजूनही आसा आनी नक्कीच ती गोंयानूय आसा हें हांव ठामपणे सांगू शकता. आनी निश्चितच म्हाका खात्री आसा किंवा आमी ज्या पद्दतीत डेव्हलपमेंट करता त्या पद्दतीत येता त्या 2022च्या निवडणुकेक हय काहीशे प्रश्न आसतले, सगळे प्रश्न सुटूंक ना, पण हांव निश्चित सांगता की फुडल्या उरलेल्या 1.5 वर्साच्या कार्यकाळात बऱ्योचश्यो लोकांच्यो ज्यो समस्या आसा, नोकरेची समस्या आसतली, ह्योय समस्या आमचें सरकार सोडोवपा खातीर कटिबद्ध आसा. जावं ते गव्हर्मेंट जॉब, जावं ते प्रायव्हेट सेक्टरांतले जॉब, जावं ते सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, ह्या सगळ्या हाजेर आमी मात करतले हाजी म्हाका खात्री आसा. जानेवारी फुडें येता त्या डिसेंबर पासून फुडल्या डिसेंबर पर्यंत 13 म्हयन्याच्या कार्यकाळात तुमकां परफॉर्मन्स ह्या गव्हर्मेंटाचो कितें हो पळोवपाक मेळटलो. आनी निश्चितच म्हणजे आज ज्या पद्दतीन एके वाटेंतल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, दुसरे वाटेंतल्यान ह्युमन डेव्हलपमेंट, खंयचीच बाजू एकूय बाजू जी आसा सरकारा कडल्यान सुटची ना. हांव खरोखरूच म्हणजे बाब दिलायलो लोबो आनी त्या पंचांचें अभिनंदन करता की ज्या पद्दतीन आमची GSIDC बाप जूड कार्वेलो हांगा आसा, बाप दत्ता कार्य आसा की जेंच्यांनी वन ऑफ द बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर द पर्रा पीपल. आमी म्हणटा की पंचायत घर जर बरें आसत जाल्यार त्या पंचायतीन काम करपाक आनीक बरें दिसता. म्हणजे त्या पंचायतींतलो खरो विकास जो आसा त्या पंचायतीचेर आसता. पण हांगासर तलाटी आसतलो, सेक्रेटरी आसतलो आनी पंच आसतलो. म्हाजें तांकां इतकेंच सांगणें आसा की पंचायत घर तुमकां बरें मेळ्ळें आनी तुमच्या पुराय पंचायत विलेजीत एकाय मनशाचें घर, टॉयलेट आनी उदक आनी लायट आनी आमी जाका म्हणटा 100% इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी 100% इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम इन टू देर विलेजीस, त्यांच्या विलेजर्सा पर्यंत पावपाची जबाबदारी तुमची आसा. आनी म्हाका दिसता निश्चितच हे येदें व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर जाल्या उपरांत ते नेटान काम करतले. पर्रा विलेजीन एकूय मनीस फाटीं उरचो ना हाजी तुमकां ग्वाही दिता. आनी आमची पर्रा विलेज पंचायत खूब बरें काम करता. बाब मायकल लोबो म्हणजे RDA आसतले, पोर्ट आसतले, न्यू इनोवेटीव प्रोजेक्ट बऱ्याच जाणांक म्हणजे पोर्ट मावीन MPTचेर उलयलो. खुबश्या जाणांक फक्त MPT ही कोळशा खातीरच दिसता, आमकां MPT कोळशा खातीर दिसना म्हणून त्यांनी उलयता आसतना सांगलें. जो ऑपोजिशन लिडर बाब दिगंबर कामत उलयता हांव एकूच तेजें स्पेसिफीक सांगता की बाब दिगंबर कामत हेणी 2 मार्च 2012 कोड ऑफ कंडक्ट चालू आसतना ताणें 5 मिलियनचो कोल वाडोवपाक दिला. इट इज पेपर म्हाज्या कडेन आसा. म्हणजे गोवा पोल्युशन बोर्डांतल्यान ECG दिवपाक जाय आसली ती 2 टायमार दिल्या. एकदां दिल्या तांच्यांनी पयलीं 11 आनी दुसरे फावटी दिल्या 12, तोय बी कोड ऑफ कंडक्टाच्या पिरियडान. कोळसो आमी हाडूंक ना गोंयांत, कोळसो ह्या काँग्रेसीन गोंयांत हाडल्या आनी तांच्यांनीच खरी म्हटल्यार पाड घातलेली आसा. त्या ती कोळसो आमकां हाडपाची गरज ना. हांव फक्त एकाच विशयाचेर येयल्लो. MPTचो पोर्ट सुद्दां टुरिजमाक कशा पद्दतीन यूज करपाचो ताजो प्लॅन रेडी आसा. फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर तुमकां त्या MPT पोर्टा वयल्यान टुरिजमाचे प्रोजेक्ट कशा पद्दतीन फुडें वयता पळय न्ही हे पळोवपाक मेळटलें. जे सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आमी करता इट इज फॉर द डेव्हलपमेंट ऑफ द स्टेट एंड इट इज नॉट फॉर द कोल. हांव इतकें सांगता आनी परत एकदां तुमकां दिवाळेच्यो उनुणीत परबी दिता. येता ती दिवाळी आनी नवें वर्स अशेंच भरभराटीचें वचूं देवा लागीं मागता आनी म्हाजी 2 उतरां पुराय करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. तुमचे आशिर्वाद सदांच आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे पंचायतीन आसचे. आतां आमी जे मानेस्त मुखेली आमच्या मदीं आसा तशेंच आमचे GSIDCचे ऑफिशियल आसात तेंचे एक टोकन ऑफ एप्रिसिएशन ताका एक स्मृतिचिन्ह दिवन तांकां रिस्पेक्टान आमकां इतलें काम बरें करून दिल्या बगर तेंचे आमी धन्यवाद व्यक्त करता. हांव मागता
आमचे मिनिस्टर श्री मायकल लोबो हांच्यांनी पयलो टोकन ऑफ एप्रिसिएशन आमच्या मुखेल पावण्या डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां भेटयचो. देव बरें करूं सर. श्री मवीन गुदिनो, मिनिस्टर फॉर पंचायत. श्री जोशुआ डिसोजा,